खुबसे गोयकार खुबसे जे पॉलिटिशियन्स आसा खुबसे राजकारणी आसा जे राजकारणान सामके बुडलेले आसा त्या लोकांकडेन जेन्ना जेन्ना गेले तेन्ना पहिलो प्रश्न आसता आकुटी जाय जाल्यार कॉन्टेस्ट करता हो जो उपकार करपाची जी भाषा आसा ती आमकां प्रशांता कडेन आयकूंक मेळूना प्रशांतान आमकां सहज सांगले की आपल्याक जॉईन जावपाक जाय आपल्या गोंयचे कितें तरी बरें करपाक जाय आपल्या कुंकळेन कितें तरी बरें करपाक जाय आम आदमी पार्टी आज कांय जाणां ते आम आदमी पार्टी आरे अजून तेंगेलो आमदार ना हांव म्हाका एक तुमकां सांगूं दिसता जेन्ना बीजेपी गोंयां आयली तेन्ना आमचो श्रीपाद भाऊ एक फियर घेवन भोंवतालो तेन्ना बीजेपी म्हळ्यार कोणच करनासले तेका कोणच देनासले आज आम आदमी पार्टीचे तरी लिडर एज्युकेटेड लिडर आज मार्गदर्शन करतात पण त्या टायमार बीजेपी कोणच हे करनासलो धांडून घालताले पण आज आम आदमी लोकांनी मानून घेतले आसा आनी फुडें हे आम आदमीचे सरकार गोंयांत येतले अशें हांव तुमकां तुमच्या सगळ्यांच्या मतीन आज सांगू शकता तुम्ही आज म्हाका असो सपोर्ट दिलो सगळ्यांनी एक फोन मारलो सगळे येयले त्या बद्दल म्हाका इतकी उमेद दिसली आनी असोच तुम्ही म्हाका साथ दिताले ही आम आदमी पार्टी मजबूत करतात अशें हांव सगळ्यांनी म्हजे दोन नजर सोपयता देव बरें तुम्ही म्हाका ल्हान साकून वळखतात ल्हानपणा साकून हांवें बीजेपी जावं काँग्रेस जावं सगळे पार्टी बरोबर काम करून पळयलें पण आज पर्यंत हांव खंयच्याय पार्टी केन्ना जॉयन जालें ना तेन्ना आम आदमी पार्टीचे हांवें दिल्ली काम पळयलें तेंचो पॅटर्न जो आसा तो इतलो परफेक्ट आसा आमकां हांगा एक दिसा लायट मेळना दुसरे दिसा कितें प्रॉब्लेम जाल्यार दोन दीस तीन दीस लायट मेळना पूण तेंचे थंय घरा घरांत फुकट लायट दिल्यो तेमी आनी ते जे पळय दोन इलेक्शनाचे उदक दिल्ले तेमी पाळलेले आसा उदक फुकट लायट फुकट पण हांगा तशें कांयच जायना हांगा टॅक्स जे वचपाचे ते घरा घरा बारीक लोकां कडेन सुद्दां टॅक्स वता पण ज्यो सुविधा मेळपाक जाय लोकांक त्यो मेळना आनी एक आम आदमी पार्टी एक सारकी शिस्तप्रीय पार्टी आसा आनी पार्टीचे गोंयांत लिडर सारके शिस्तीन सगळे हांव पळयले तेंकां लागिल्ल्यान पळयले आनी त्या नंतर हांवें निर्णय घेतलो हांव जॉयन जालो जाल्यार आम आदमी पार्टीचो जॉयन जातलो आनी त्यानुसार हांव हांवें कांय चर्चा केली आनी हांव आम आदमी पार्टी आज जॉयन जालो म्हाका खूब जाणांनी विचारलें बाबा फुडें कितें हांवें तें सांगलें बाबा आमी पार्टी जॉयन जावया पयली परफॉर्मन्स दाखय आमी काम करया आनी तेजे नंतर कितें आसा तें आमकां फळ मेळटलें तेजे आमी पयली फळाचे आशे बंदाय हो पण आमगेलें काम आज पर्यंत तुमकां खबर आसा हांव बारीक आसा सुद्दां बारीक काम करून दिल्लो आहा आनी म्हाका म्हाज्या कर्माची म्हाका एक हें आसा हांव हे फुडें व्हरतलो अशी म्हाका एक ताकद आसा आनी त्या ताकतीक म्हाका तुमी सगळ्यांनी साथ दिवपाक जाय आनी म्हाका अशीच तुमी सगळे साथ दितले अशें हांव आशा बाळगतां.